git rotsun gaya Ormeshwara Bhagavan Sheka Shekritu Mevur Deva Sorgita Gaya Ormeshwara Chamana Itagayo Nagura Oinkarat Navevache Urgota Karotache Urmeshwara Chamana Itagayo Nagura Oinkarat Navevache Urgota Karotache Tache moi mechi kopo Rastramode kazuya Soya borsa koloya Tache kote quismita Ormeshwara Chamana Itagayo Nagora Oinkarat Nadevache Orgota Tarotache Ormeshwara Chamana Itagayo Nagora Oinkarat Nadevache Orgota Tarotache बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचेही नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो इतले दीस नोवेनांनी आमी आमचे आस्कार्या जुआंव बावतिस्ताचे परबेक तयारी केल्या उपरांत आयज वेस्पराक आमी विशय नियाळटाव मारये भाशेन कुटुंबांत संबंदीक जिविताक म्हत्व दिवन जेजूक गोवाय दिवया मारिया आमची आवय एक ल्हानवीक ओस्तोरी आमी आमच्या कुटुंबांत ल्हानविकायेन जियेवंक गरज पूण जायते पावटी आमच्या कुटुंबांनी अशें जायना आमी आमच्याच वाड्याचे जाताव आमकां जाय तें करताव आमच्या आवय बापायक परते सांगताव ल्हान ल्हान गजालीची व्हडली झगडी करताव ह्या वेळार गरज आसा आमी मारयेची देख घेवन आमच्या कुटुंबांत समजिकायेन देवाच्या आदारान आमचे कुटुंबीक जिवीत जियेवंक आनी अशें केल्यार आमी जेजूक गोवाय दिवंक पावतल्यांव हेच करूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमच्या गांवांतल्या सगळ्या कुटुंबांक पवित्र त्रित्वेची मोसत मागुया तेच परी आमचे फिरगोजेंत नेटान आनी हुर्बेन वावर करतल्या तरणाट्या आनी देव संदेशकारा पासत ह्या मिसा बलिदानांत मागुया आणि आयज आमी आमचे वेस्पर समोरमताव म्हणटकूच देवाची स्तुती आमी करतल्या ह्या प्राशिताचे रितीची instead of the I confess we will sing the psalms तर आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आमचे कुटुंब देवान नुसरले करूंक आनी भाशेन आमचे कुटुंबांत संबंदान आमी जिवंक भाग्यवंत जुया बातिस्ताची मजत आमकां मागुया
मोसो पाटलो दरमूण कोणूय मुझ्या उचीर परगोठे चाल्या तो मोसो पाटलो दरमूण मोच्या बापा उचीर आवोय परगोठलो Sorves fora divasa, tokit loboro, nasomaimo, mit menas lolo. Izraelaच्या पुतद्वानी मोहनचे ताचो मायमो mit menas lolo Aronaच्या पुतणी मोचे ताचो मायमो mit menas lolo Sorvespărații buchii cordolianii monșe Taco maimo mit menas lolo Moșea cântă noveți, sorvespora ulo malo Tale moșea-i coleani, maca sodoilo Sorvespor mocia pokshagasa Torkos libirata Moris makakite korukshata Sorvespor moșea pokshagasa Tomoso asarai Moșea dusmanacia Orva corina Mulcia cervisvas to vorce poros Sorves foracea gopanasro Solearo dicpore Răscurace-i sos după ce poros Sorvespora cea pupan Astro solear udicore Soglia rastracea local macabedo gala Sorves foracea navin Autacipul corusota Căncila bașinu suciucă măgăie Cantia cea ucea bașin de sotale Sorvespora cina vin Autacipul corusota Maca locurilor Ceutun mahalo Pur sorvesporan maca adardilo Sorvespor moce mor Taneți maca soroilo Dicută cicchi Ton haida Moctacea tumbuni Sontos taceani taceulas Sorves foracea uzviata Cheli
केलीवरती कर्तृत्वा हांव मरचो ना हांव जिवंत आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तृत्वा वर्णितलो सर्वेस्पराक म्हाका कास लायली बरीच कास लायली पूण मरणाच्या चोपक्यान पडली म्हाका सोडूंक ना मोहिमा बापाक आनी भुता आनी पवित्रात्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकालामेन असो पाटलादार म्हूण कोणूय मनशा उचीन बळगटे जाल्यार तो म्हजो पाटलादार म्हूण म्हज्या बापा उचीन आवय परगटलो Jesu munta, mozo partla cordata, calo canzotona, punta ca civitata usvar hastolo. Povit mandiraci daramaka ugoda Ito surang sorbeспора garganditolo Dar core sorbes ora cedar Fogot bhakti votradutya Bito surum meta Tuven moje aicolen ani moje daron kele dekho Auto gargandita sorbeспора Sofa turban piani Soludino Dosa locuncia Sundizo En sorbeспора nos porun hana Tempoleonami totarsalya Sorespora Godino Tison Santo Shia
सर्वेस्परा आमची सोडवण कर सर्वेस्परा आमचे जिवीत कोसुके सर्वेस्पराच्या नावान येतात सर्वेस्पराच्या गोडात आमी तुका सर्वेस्पर आमचो देव तो आमचो अस्वाळ ताळयो हातान धरून हालोवन वेदी मुखार पावून मिरवण्यो काडून येया तूं मोसो देव हांव तुका अर्घ्य दिता म्हज्या देवा हांव तुजें कीर्तन मोहिमा सर्वेस्परातील वासा तो कितलो बरो ताचो महिमो मिथ्येनासलो मोहिमा बापा आनी पुत्रा आनी आदि आता आणि सदा सदा कालामेन. Jesu म्हणटा मोसो पाटलाव करता तो कालोकाचो चोरा पूण ताका जिविताचो स्वाड आसतलो. जशें क्रिस्ताच्या कोश्टान आमकां मेळटा भरपूर वांटो मेळटा तशें क्रिस्ता उदेशी ताचे बुसवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा.
जगायक लागून तुमी बरी जाल्यात अदोकू वायट कसलें ताचे जिणेक मेळना ताच्या तोंडाक बोलल्या ताची निंदा करता केवळांनी केन्यो पूण तो शेवटाक पडल्या कसलीच निंदा करना दोग दोग पडून ताणें दुसऱ्यांक धमकाय लिना नीती ताच्या आतां आपले जिवीत सोडलें पाकाक मरून आमी प्रामाणीकपण दवरच्या आमची पातकां करसात आपल्या आंगार घेतली आमचे गावे पेकून आपूण जालो गायक ताच्या गायक लागून तुमी बरी जाल्यात शेल्या बरी जालो आपल्या कोळ्याक सोशी ओतमेक लागल्या सोशी तुमी परतून आयल्यात ताच्या गायक लागून तुमी बरी जाल्यात ताच्या गायक लागून तुमी बरी जाल्यात जशें क्रिस्ताच्या खोस्तांनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा तशें क्रिस्ता उदेशीन ताचे बुसवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा ह्या वेस्पराची मांडावळ करतात आमची देव संदेशकारां आनी तरणाटी देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक भरपूर ताचे पासत मागुया तशेंच आयज सायबिणीची मोसूद आमकां मागुया बूक करून ह्या पिडींतली आमकां निवारूंक सायबिणीन आदार दिवंक प्रार्थुया सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सरबंडराक घेवन तुजे पोटचेक तयार करचे खातीर बागयोन चोवांक तुवें उपसयलोय आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरबंडरा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक
आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुताची तूं क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभोज उलयता सासणच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वयलें वचप. जेजूच्या शिसांच्या जम्यांत भितर सोलली ती धर्मदूतांची शिकवण घेवंक, भावपणाचो एकठार सांबाळूंक आनी उंड्याचे मोडलेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुकोनासली. दोर मनशाचेर भिरांत पडली आनी धर्मदूतां वरवीं पुस्कळ विजमितां आनी खुणां घडटालीं. भावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांच्या सगळें बागा आसलें. आपलीं बाटां विटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांटतालीं. एकाच मनान दिसपटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाचे कुशलकायेन आनी उदार काळजांत ती जेवणांत वांटो घेतालीं. ती देवाक वाखाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मनवतालीं. जाका तरुण मेलचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. परतून म्हणया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतां धुवानी म्हणचें ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. आरोनाच्या पुतांनी म्हणचें ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तल्यांनी म्हणचें ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. म्हाका लुकोवन उडयलो, शेवटून मारलो, पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पोर म्हजें बळ, ताणेंच म्हाका सोडयला. देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या तुंबुनी संतोसाचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केलीं व्हडतीं कर्तुत्वां. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. जो फातोर बाणप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी तोचाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दिसो संतोशी आनी आनंदवरीत जावया. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. उद्गाराक सगळीं बरावया. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. Gesù bapace utor tu, tacia mogaci coborsa. Gesù bapace utor tu, tacia mogaci coborsa. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे हासो.
तुमचे सोवे आसूं लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या ताचो आवय बापूय वर्साचे वर्सा पास्कांचे पोरबेक जेरुसलेम वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेम गेली आनी पोरबेचे दीस चले उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत पावटी रावलो पूण तो वाटेच्या संगात्या बरी आसलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदीं ताका सोदलो तो मेळना जातूच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसलेमाक गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्रां मदीं बसून तांचें आयकून आनी ताका विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो ताचे आयकताले ताका सोमेस्तांक ताच्या गिरणाचे आनी ताचे जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें ताका तुवें पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें पळय कोणतीय उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या आनी ताणें ताका म्हणलें तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात तर म्हज्या बापायच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकडो आसली पूण तो उलयलो तें ताका समजलेलें ना आनी तो तांचे बरी नाजराताक गेलो आनी ताका खालतो रावलो ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाळी तुका क्रिस्ता मोगळ बाबणू एक पावटी एक दादलो जो सदांच ऑफिसान वेतालो कामाक तो हे भाशेन देवाचेर कंप्लेन करता आनी ताचें कंप्लेन कितें देवा म्हाका म्हजी वाज आयल्या आय डोंट वॉन्ट टू बी अ मॅन म्हाका दादलो रावूंक नाका सद्दां दिसपटी उठ कामाक वच मागीर कामाचे ऑफिसान काम कर आनी मागीर कांसर जावन घरा यो आनी घरा मागीर बायल खेरे खेरे कोत्ता हे भाशेन केस्तांवां म्हणजे जिवितांत कुशलकाय ना पूण म्हजी बायल सुसेगाद आसा घरा कांय टेंशन ना तिका देखून हांव तुका रिक्वेस्ट करतां एकूच दीस तूं म्हाका बायल कर म्हाका दादलो रावंक नाका म्हाका बायल जावंक जाय ओन्ली 1 डे आय विल ट्राय आनी देव मोगळ बाबलो ह्या दादल्याची मागणी आयकता बरें तुका बायल जावंक जाय न्हू फाल्यां सकाळीं जावन तूं बायलेचें काम करतलो आनी सकाळीं उठ्ठा मोगळ बाबलो हो मनीस पळयता आपूण बायल जाल्या आतां करता बायलेचें काम सकाळीं फुडें उठ्ठा आनीक लागता चाव करपाक पयलीं चपाटी करपाक आनी चपाटी केल्या उपरांत आपली सगळीं कितें बासणां आसा तीं घांसता मागीर भुरग्याक नोस्तो करता भुरग्यांक आनी ताच्या घोवाक इतलेंच न्हय भुरग्यांचें सगळें तयार करता इस्कुलाक वचपाचे बुक्स मागीर युनिफॉर्म घोवाचो ब्रेकफास्ट आनीक घोवाक हे भाशेन कामाक धाडटकूच भुरग्यांक इस्कोलाक घेवन वता इस्कोलाक पावयलीं पोत्तून येता घरा रांदूंक सुरू करता पूण ताचे पयलीं घर साफ करता आपलें आनी मागीर मुगळ बाबंडो हे भाशेन रांदपाक सुरू जातकूच जातात सुमार 12 12:30 भुरग्यांक हाडपाक जाय इस्कोलाची वेता इस्कोलाक हाडपाक मागीर घरा येता ताका जेवयता आनी जेवल्या उपरांत मातसोच इल्लोसो विसो घेवन भुरग्याक ट्युशनाक पावयता आनी आपूण मागीर इल्लोसो विसो गेल्या उपरांत परतून बायल्यान काम करता भितरल्यान काम करपाक जाय बायल्यान गार्डनांत उदक घालपाक जाय दुसरी साफाय करपाक जाय आनी मागीर न्हाणूंक भुरग्यांक न्हाणूंक उदक गरम करपाक जाय तापोवपाक जाय आनीक उपरांत घोव येता सुमार 5 वरांचेर 5:30 वरांचेर घोवाक आतां ऑफिसान आयला ताका बरी चाव दिवपाक जाय आनी उपरांत ताकाय बी इल्लोसो रिलॅक्स करपाक जाय तितले म्हणसर भुरग्यांक ट्युशनाक पावयल्यान ती घेवन येवंक जाय
आनी उपरांत मागीर सांजेचो वेळ जालो, मागणी आसा तेस भुरग्यांक नाळिल्ले उपरांत तेस करपाक, आनी हें सगलें जाले उपरांत निमाणे कडेन घोवाचे बरोबर इल्लोसो वेळ सारपाक जाय. कशें जालें तुजें काम आयचें? आनी हें सगलें केले उपरांत आसतना हो घोव जो बायल जालोली तो म्हणटा, सायबा नाका, इनाफ, म्हाका आनी बायल जावपाक नाका, एक हांव दादलो आहा तोच बरो. कित्याक हांवें पळयलां कितलें कितलें काम एके बायलेचें. म्हाका तरी ऑफिसान तितलें टेन्शन ना, पूण बायलेक कितलें करपाक जाय. आनी तेन्ना तो म्हणटा, खरेंच म्हजें काम जरी तर म्हाका दिसता म्हजें काम जड, पूण म्हजें बायलेचें काम जड, हांव सांगता. बिकॉज शी हॅज टू कीप अस एवरी वन टुगेदर. कित्याक म्हणून सोदतालो तो मुगो बाबलो की हांव म्हणून दादल्यांचें काम फकत पयशे हाडपाचें, पूण ना, बायलांचें काम मुगो बाबलो कितें करपाचें, संबंद दवरपाचें, टू कीप द रिलेशनशिप्स, घ्यावयचें काम. आनी आयज जेन्ना आमी हो विशय घेतला, कितें आंकवार बरे भाशेन संबंदीक जिवीत आमच्या कुटुंबान जिवुया आनी घोवाय दिवया जेजूक. अशें न्हू, लायफ इज अ वेब ऑफ रिलेशनशिप्स. म्हणजे कितें आमी पळयता, माऊली हे भाशेन आपलें गोयरूम कोत्ता, ते भाशेन आमचेंय मोगळ बाब जिवीत जावन आसा संबंदान वाडलोलें. हांवें तुमकां सांगलां पयर, हें वायरस जें सुरू जाल्लें चायनाक आख्ख्या गांवांत पावलें, आमचे पासून गोंयांत. तर पळयात, हें कितें दाखयता की आमी सगळीं जोडलोलीं आसात. ऑल ऑफ अस वी आर बॉन्डड, वन वे ऑर दी अदर वी आर कनेक्टेड. आनी आयज मारयेची देख मोगळ बाब आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. कशे भाशेन ती एक संबंदीत वस्तुरी आसली. शी वॉज अ वुमन ऑफ रिलेशनशिप्स. जर तर आयज आमी म्हणटलीं आमच्या रुमांतान आमकां सगळ्या संबंद मेळटा, संबंद जोडूंक मेळटा. इन माय रूम इट सेल्फ I can get connected to the world, to the internet. But that is just a virtual reality. ते मुगळ बाब निडो ते खरें न्हय, खरें संबंद न्हय. पूण खरें संबंद मुगळ बाब निडो जेन्ना आमी एकामेका सोबीं हे भाशेन आमचे आसने दिता आनी आसने मुगळ बाब निडो आमी दाखयता. आनी आसन्यान थ्रू आवर प्रेजन्स वी स्ट्रेंथन आवर रिलेशनशिप्स. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमी पळयलां, जेजू सांडटा, ही गेट्स लॉस्ट. आनी हांव म्हणटलो आसलो, आमी बी मोगळ बाबले कडेन आयज आमकां दिसता आमी सांडल्यात. वी ऑल्सो फील दॅट वी ऑल्सो लॉस्ट. मे बी सम ऑफ अस फील दॅट वी हॅव लॉस्ट आवर जॉब्स, आमकां काम ना. or some of us feel that we have lost our social relationships. तुम्ही जाणात, we cannot even gather in large numbers. न्हय एक फेस्त, न्हय एक कसलें फंक्शन जावं काजार वा जावं कसलें फंक्शन, बर्थडे, we cannot. So we feel that we have lost the relationships with others, the social relationships. Or maybe we feel that we have lost the relationship with God. ना, आमची इगोजो बंद जाला म्हूण देवाचो संबंद आमकां सांडलो काय? पूण ना. आयज जरी तर म्हाका दिसता जेजू सांडलो, कित्याक काय? वाय? तुमी चिंतलां कित्याक जेजू सांडूंक पावलो ताच्या आवय बराबर आसतना, आवय बापाय बराबर? The first reason I would say is Mary and Joseph, they were so busy in their own world. ती उलयतालीं एका तांच्या ग्रुपां बरोबर, शेजाऱ्यां बरोबर उलयतात ताका जेजूचें मास पूण पडलें ना. And this is what happens. When the parents are busy in their own world, the children get lost. आनी आयज मुगळ बाब आमी जाणां, आवय बापूय भुरग्यांक सगलें दितात, सगलें to kill the time. Means I cannot give you time, but in my presence I give you mobile. Spend time with the mobile. I cannot give you my time, but in my absence this bike will be my presence, or bike or TV or laptop, कितें सगलें हें जावन आसा तुका म्हजें आसने. This is my gift, my presence.
सो बी विथ हिम, बी विथ दॅट थिंग. आनी हाका लागून सांगू आयज आमी जाणा आमची भुरगीं आयज सांडल्यांत. आवर चिल्ड्रन आर लॉस्ट. आनी आयज एकूच वस्त सांगू आमकां सगल्यांक आमकां पोत्तून सोदून काडूंक शक्ती आसा. The only one thing that gets us together is our relationship with God. जे भाशेन मारियन आनी जुजेन जेन्ना पळयलें जेजू ना तो, जेजू सांडलो, कितें करतात ती? They don't go, they don't continue, but they come back. They come back to Jesus, searching Jesus. ती येतात जेजूक सोदपाक. And maybe I say that this is the most required thing. जो देव सांडला आमच्या कुटुंबान, आमच्या घराब्यांनी, ताका पोत्तून आमी सोदूंक जाय. And how? Only when we strengthen our spiritual relationship. All the other activities that we are involved in, कितेंय आमचे बिझनस वा आमचे सोशल रिलेशनशिप्स वा maybe personal life, it will not have a meaning unless we strengthen ourselves in a spiritual way. जर तर आमी देवा सोवें गोट नात, हे सगल्यो वस्तू म्हाका बाब म्हणटा सगल्यो आलतल्यो दोलतल्यो आनी हे वस्तून कसलोच मान आसना, कसलोच मोल आसना. सो लेट अस फर्स्ट ऑफ ऑल कम बॅक टू जीसस. आनी हें करूंक म्हाका बाब म्हणलो मारिया जी आमची आवय आमकां व्हडल्यांतली व्हडली देख. न्हू हांवें खंय तरी एक पिक्चर पळयलां, जे पिक्चरार आमकां मेळटा आवय मारिया आपल्या खांक्यांत भाग्योन जुजेक आनी भाग्योन जॉन बातिस्ताक आनी जेजूक घेवन आसा. Though we don't find about the early childhood, about the infancy of Jesus and John the Baptist, we can imagine. जॉन बातिस्ट गोडे जेजू परस मातशें व्हडलो, पूण हे दोगूय एके भाशेन आसतले तेन्ना मारियेन म्हगो बाबून ताका हे भाशेन आपले खांक्यांत खेळयले आसतले. आनी जी शिकवण मारियेन जेजूक दिली तीच शिकवण जॉवाक दिली आसली, कित्याक तो ताचे मावशे भयणीचो चेडो आसलो. तर आयज आमचे मारियेचो उगडास करतना आमी सांडल्यांत, पूण मारिया आमकां पोत्तून जेजूशी वचपाक वेळ वाट दाखयता. आनी कितें करूंक, कशें आमी वेतले जेजूसाची? ओन्ली थ्रू प्रेयर. तेर्साचें मागणें, आमोरीचें मागणें, व्हडल्यांतलो व्हडलो उपाय आमकां जेजूसाची वचपाक, टू गो टू जीसस. तर अशें आमी करुया. आनी भाशेन आमचे संबंद जे आमकां दिसल्यात आमचे संबंद तुटल्यात, जावं आमचे समाजीक संबंद, जावं आमचे आर्थीक संबंद, जावं आमचे धंद्याचे संबंद, ते देवाचेच पातयेवन ते उदकूच घट करूंक भाग्यो जॉन बातिस्ताची मजत आमकां जण एकल्याक मागुया अशें आसा. हे वेळार आमची गरजो, आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. आमचे पवित्र सोबेचे फुडारी ह्या कोवीड दुयेंसा वेळार खरेंच आपले पोचेक देवाचो मोग वेगवेगळे पोरी दिवंक बारी वावुरल्यात. तांचेर आनी तांच्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घालून उदीक नेटान आनी उर्बेन भरून देवाच्या काळजा सारकेले देव मुन्यारी ते जावंक तांकां देवा बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोचेच्या पोरेपणा पासत वावरूंक उदीक करून गोचेबंद पोरचेक फावो तो आदार जावं वेगवेगळ्यो सवलती दिवंक ते वावुरल्या पुरो म्हूण तांकां जेजूचे बोल मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. कोविड-19 हे पिडेन कोसतवतल्या तेच पोरी आमच्या गावांत वेगवेगळे पिडेंत कोसतवतात. तांणी जेजूचेर आपलो बावा थिरावंक आनी सांज सुवावचे मोजोतीन देवान आपलो पेकोवणेचो हात तांकां लावन तांकां पेकोवणी फावो करूंक मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या गांवांतली तरणाटी आनी देव संदेशकारां देवाच्या मोल्यांत वावर करूंक बारी वावुरतात. तांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुका मोहिमा दितले जिवीत ती जिवन आमची फिरकोस अशीच जिवाल आनी सुडसुडीत दवरूंक ती वावुरल्या पुरो म्हूण तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्यो आनीकूय गोरजो ओगेपणी आमी देवा मुखार घालुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. बोदळ बापा जी मागणी आमी उबडल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावी आमची गरजो आमचें मन हे संबंदीत जिवीत आमचें आमी गोठ करूंक तुजे रिस्पात येवन तूं आमकां बोर दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सिम्या वरवीं. आमेन. म्हजे बाबंदे आमचे बलिदान सर्वपिता देवा बापाक मानतात तसलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र विश्वासावर सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमचे बापा बागेवन जुवांव स्नानदातराची परब दबाज्यान चलोवन आमी तुका भेटूंक आयल्या ती देणी तुका मानूं. ह्या गुटांनी आमच्या सोडबुंडाराक जेजू क्रिस्ताक व्हडा भावार्थान वळखता. दिसा दिसाच्या कोन्यांनी तेच सोडबुंडाराचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया.
होय वोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सर्व पवित्रा सासूंचे देवा सर्व कडी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यान आसतनाच स्नान जाता जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयल्या सर मनशां परस व्हरतो मान ताका फावो केलोय आपल्या जल्मान ताणें जायत्याक संतोश हाडलो आनी आयल्या सुरमंडराक जल्मूच्या आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदांत उडलो संवसाराचें पाप काटिल्ल्या मेंढऱ्याक आमच्या सुरमंडरा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रभाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें अशें व्हांवतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावलें शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्या रक्ताची मोन्नांत लेगून उजवडाक ताणें दिली साक्षी देखून सर्गीच्या देवदूतां भक्तां सांगाती पृथ्वीर तुका वाकाणटा निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता So sorves por tu Don barazzo sorves por tu Sorgari sonsar bolla tuja voi bovan O sorgi tu caso esor Sorves por tu Sorves por a cena vieta da casor O sorgi tu caso esor बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोर्स मरोन ससिंगबाच्या आदी तेणें उडो घेतलो गदीन वसून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणचे पासत तें बारवतलें हें म्हज्या गुडासाक करात आमी दुसरा जबाब दिवन बाबाचो गुरपूर घोटुया सुम्या जेजू आमी उंडो खाताव आनी हें घालचितले पियेताव तितलेय पावटी तुवें बोबो आनी सोर आमी तुजें मरण परगटाव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण दास करताव आनी अजिविताचो उंडो आनी सुरमेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मा बरवी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराकी बी तुमीचेर बेस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागेन बापा फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवास सुदर मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टाकोती हिमरायणां समेस्तांक तुजे पोजोडीत तुमकां मोवळी फुडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची एमिसान वांटो घेतल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता करीत भाशेन आयज
वाडीसो प्रमता रॉबिन प्रकन्सा ताचे पासत मागुया देवांताचेर आशिर्वाद घालूंक अशें हांकां मर देवाचे माये सांगाती तिचे पोती भाग्यम तुसे भाग्यम दुर्मुता आनी सर्व काड तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पवित्र बापा सर बंदर आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना आमेन. आमचे सगळे गोरसो उसके आनी आमची मागणी एकठांय करून आमचे बापा ह्या मागण्या बरोबर देवाक उबारुया. आमचे आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां तळलीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सर्वणांतली आमकां निवाळ दया करून जिवितान सबस्काय आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण राज जेजू क्रिस्ता शणेक आमी बरोबरशें नोतरेक दाव तर आमकां तुजी उदक आकृतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा वाळतेचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपडान सांबाळ जो जिये तर राजभूत उलयता सासूच्या सासना सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी करून रोखता शेंग वता ती म्हजी जोडटी आनी कासडे नसोंक पूण तुजे काकुती म्हजी येतनाय तशेंच करी बरें केलें करती. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक संबंदीत जिवीत जिवंक आमच्या कुटुंबांत उलो करता तशें जेवणात तुमी सगल्यांक अशें एकल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या बो अमोलेक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजानूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोचरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
Jesu Hao nuôi bốn điều putu Mo Jesu về Jesu Chỉ nu chỉ vịt mo chi Mo cha bao nó chi Cột nhớ mo chu cột tu chu Mo chu cột sốt nhớ Chỉ nu Chỉ nu Chỉ या भक्तान आपल्या देवाचे समूर्ती पासत मोरपर्यंत झूज केले आणि नोस्टांच्या उतरांच्या ताका दिसले ना कित्याक तीर कोडपाचेर ताचे जिवी बांदलोले आसले Moso ot mosor ves vorak vakanta Mocha tarka deva sove murgota Moso ot mosor ves vorak vakanta Mocha tarka deva sove murgota Taune lavitsa kone chirtis kali Soglio prit kamba kabake mortolio Sorboles tanmaka keli ochapa Povizon chizoda ochita chena Ampli bokti kotolatai am tsodiu Pirke kavlo doyada koita Aplo bolista to baron sorvesco Kazan monan gordon tolian daulaita Podvedaran sodra voile shundita Lan vikanto mai mogan voil karta Bukelo lianta doskota deniani Crestan salakali korun butita Ugras turun navladoyan mokatso Israel ang kablat sagrat balgita Abraham ang kanita siya druputa Ileutor visvashi Diyos sa mata Moy mama pangkanin bota kaniot miya Adiyadani soda ka Moy mama pangkanin bota kaniot miya Adiyadani soda ka
Moso otmo sorves morak wakanta Mocha tarka leva sove murgota Moso otmo sorves morak wakanta Mocha tarka leva sove murgota या भोगतान आपल्या देवाचे समूर्तीपासून मोरपर्यंत केले आणि नोस्ताच्या उतरांचे ताकाबे दिसले ना कित्याक तीर कोडपाचे ताचे जिवीत बांदले असले उभी राहूया प्रार्थूया सर्गींचे बापा तुवें आमकां सर्गींचो उंडो खावून दिवन पोसली बागेवन जुवान दाखोवन दिल्ल्या आमचे पाप काडून उडयतल्या मेंढऱ्याक ह्या उंड्याच्या रुपान आमी घेतला म्हूण दिनवाशी काळजान आमी वळखता त्याच मेंढऱ्यान आमचे सुम्या जेजू क्रिस्तान जोडलोली सोडवून बागेवन जुवांचे विनवणेन सपुनायेन आमकां फाबोसाव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोबे हासू तुमचे सोबे आसूं सपुता देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं बसून ह्या संबंधीत जिवी तुमच्या कुटुंबान जीव क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Duce tai pocia pace sol milagri som mornar dirice ci miracol miraci doce noi che doriazo fatto da goice salciva baptisma tronamcia sugana ne tu cavelar sole Ami patleta agarat tuja Bogda ke nazamka Sardinaka Sajiva baptis pastor namsha Sugana nitu kavela sola Ami patleta agarat tuja Bogda ke nazamka Sardinaka Cikal saud karani Ai now bogda tuja paya lagi Melun ngeyaka deva jiteni Shiuraya gavar pesava tuji Sajiva baptis pasror namsha Sugana nitu kavela solya Ami patietam agarat tuja Bogda ke nazamka Sardinaka Sajiva baptis pasror namsha Sugana nitu kavela sogla Ami patietam